आज सकाळी फुडें घोवाबर झगडी जाली. बारीकशा निमता कारणान बेश्टें तोंडाक तोंड जालें आनी म्हाका कोणीच समजोवन घेवंक ना. हांव घरांतल्यांका किंवा शेजाऱ्यांक सांगता आसतना तांकां अशें दिसलें की म्हाजीच मिस्टेक आसा. तेन्ना म्हाका खबर ना कित्याक अशें दिसलें की म्हाकाच कोण कित्याक समजोवन घेयना. मन सारकें भरोन येयलें आनी खूब वायट दिसलें. मागीर कितें, उखल्लो फोन आनी फ्रेंडाक फोन लायलो आनी फोन लागतकूच फ्रेंडाक सगळें कितें सांगलें. तेन्ना खंय तरी बरें दिसलें. म्हाकाय खबर आसा तुमी केन्ना ना केन्ना अशें केल्लेंच आसतलें. केन्ना तरी फ्रेंडाक फोन केलो आसतलो, केन्ना तरी नेबराक बसोन मन हलकें केलें आसतलें ताका सांगोन, ना जाल्यार खंयच्या तरी रिलेटिव्साक फोन करून कितें जालें कितें ना तें सगळें सांगलें आसतलें. पूण आतां रावन मातशें चिंतया की आमी दुसऱ्यांक सांगोन तेतून कितें बदलाव येयलो, कितें चेंजीस जाले, ऑर आमी लोकांक ह्याच खातीर सांगलें की बिकॉज आमचें मन सारकें भरलेलें आसलें, ऑर आमच्या मनान जें कितें भरलेलें आसलें तें फक्त आमकां खंय तरी काडपाचें आसलें. खरें सांगो तर आमी लोकांबर, फ्रेंड्सां बर किंवा रिलेटिव्सा बर हेका लागून शेअर करता बिकॉज आमकां तेतून सोल्युशन नाका, फक्त आमचें मन हलकें करपाचें आसता म्हणून. जेन्नाय आमचे पर्सनल थिंग्स ऑर पर्सनल प्रॉब्लम्स आमी दुसऱ्यांक शेअर करता न्हू, ती सगळ्यांत व्हडली मिस्टेक करता आमी दुसऱ्यां बर शेअर करून. बिकॉज त्या टायमार आमकां दिसता की म्हाज्या फ्रेंड्साक किंवा रिलेटिव्साक जेन्ना हांव शेअर करतलें तेन्ना तो फुडलो मनीस म्हाका किंवा आमकां समजोन घेतलो. बट एक्चुली तो मनीस आनी कोणाक तरी सांगोन त्या खबरीची न्हू एक लायक मजाक टायप करता. तांकां आमचो पर्सनल प्रॉब्लम एक एंटरटेनमेंट, एक गॉसिपींगसो असो दिसता. तोच आमचो जो पर्सनल प्रॉब्लम आमी ज्यांच्या बर शेअर केलें न्हू, तोच तांकां चाये बर एक टॉपीक असो मेळटा उलोवपाक. आनी आपलीच खबरी जेन्ना दुसऱ्या मनशा कडल्यान आयकता न्हू तेन्ना खूब म्हटल्यार खूब वायट दिसता. सारकें मन आनी काळीज तुटलेल्या भशेन. तेन्ना अशें दिसता की हांवें हाका पर्सनल प्रॉब्लम म्हाजो शेअर करून खूब व्हडली मिस्टेक केली. ओवर शेअरींग आनी ओवर थिंकींग करून न्हू आमचीच वाट लागता. आतां हो यूग असो जाल्लो आसा न्हू की लोकांक चड इंट्रस्ट आसता की दुसऱ्यांच्या लायफान कितें घडटा आनी कितें जाता तें. कोणा बर उलयता, कोणाची रिलेशनशीप ब्रेकअप जाता, कोणाचो डायवोर्स जाता, कोण कोणा बर आसा, कोण कितलो कमयता, हे सगळे खबरी जाणून घेवपाक न्हू लोकांक सारकें मस्ट जाल्लें आसा. खूब इंट्रस्टींग टॉपीक जाल्लें आसा तें. आनी आमी खंय ना खंय हे टॉपिकांनी न्हू एक पार्ट जाल्लो आसा. केन्ना आमी आमच्या लग्नाच्या खबरी सांगता, केन्ना आपल्या फ्रेंड्सांका लायक आमचे फ्युचर प्लॅन्स आसा ते शेअर करता, केन्ना बीन आमी दुख्खान आसा तें मन मोकळें करता, आनी केन्ना केन्ना आमी कितलें कमोवन आनी कितले खर्च करून कितले सेविंग्स करता तें देखून आमी फुडल्या मनशाक सांगून सोडटा. आमकां अशें दिसता की आमी ओपन मायंडेड आसा. तेन्ना आमकां अशें दिसता की आमी आतां हेका शेअर केलें किंवा हेका सांगलें की तो मनीस म्हाका चड समजोन घेतलो, चड वॅल्यू दितलो. बट न्हू हें स्लोली आमकां कळटा की तो फुडलो मनीस आमकां फक्त जाणून घेवपाक नासता. जेन्ना आमी आपले पर्सनल खबरी फुडल्या मनशाक शेअर करता न्हू तेन्ना आमी आमची जी भितरलें मन आसता फूल आमी ताका लूज करता. कितलेय इश्यूज आसूं, कितलेय प्रॉब्लम्स आसूं, वगी रावप म्हटल्यार एक भंय न्हू किंवा एक लायक कोणा बर उलयना आमी, कोणा बर कितें सांगना तशें म्हणोंक जायना. बट हेका न्हू एक इंटेलिजन्सी म्हणटा. आपली जी गजाल आसा ती आपल्या फुड्यानूच दवरूंक जाय. कोणीय कितें चार चौगां भितर आमकां इन्सल्ट केलें जाल्यार तेन्नाच्याच तेन्ना आमकां उत्तर दिवंक जाय. हेका समजदारी म्हणना, हेका इंटेलिजन्सी म्हणना. तुमी कितें घातलें, कितें ना, कित्याक घातलें, स्कुलाची फीज तुमी कशी पे करता, कितलो त्रास काडटा, कशी बचत करता, कशी सेविंग्स करता, हें सगळें लोकांक सांगोंक जायना. आमी घरची जी बायलां आसता हावजवायफ ती आमी कितें करता, खंय वॉक वयता आसतना नाल्यार खंयी मेळ्ळी जाल्यार सगळें जें आमचें पर्सनल लायफ आसा ती सगळी शेअर करता. तेन्ना आमकां अशें दिसता की आमी हेज्या बर शेअर करून आमी सारकी ओपन आसा, ओपन मायंडेड आसा. पण तेन्ना हें चिंतात की फुडलो मनीस आमकां जज करता की आमी सगळें सांगीत आसा. केन्ना केन्ना हीच मनशां न्हू तुमचे जे कितें प्रॉब्लम्स आसा तेंचे न्हू जजमेंट करतली. तेच पर्सनल प्रॉब्लम्साची न्हू एक एंटरटेनमेंट लायक गॉसिपींग करतली खंय तरी चार जाणां भितर बसल्यार. तेका लागून हें लक्षात दवरा फ्रेंड, जेन्ना आमी आमचे पर्सनल इश्यूज दुसऱ्यां बर शेअर करता, दुसऱ्यांक सांगता तेन्ना आमची जी प्रायवसी आसा न्हू ती स्लोली लूज जायत वयता. तुमचे जे पर्सनल इश्यूज आसा, पर्सनल प्रॉब्लम आसा ते तुमचे आसा. तुमी सहन केलात ताका, तुमी फेस केलें आनी तुमकांच खबर आसा की तुमी तातूंतल्यान कशी
गेली आनी कशी भायर सरली ती. हे सगळे इश्यूज आसता न्हू ते दुसऱ्यांक सांगनाकात, बिकॉज दुसरी लोक समजूनच घेतली अशें केन्नाच चिंतूंक जायना. आनी ती न्हू ते समजून घेवपाच्या लायकीची देखून नासता. एवरी टायम दुसऱ्यांक आपलो प्रॉब्लम शेअर करप म्हटल्यार ओपन मायंडेड न्हू. केन्ना तरी ओगी रावा, हेकाच इंटेलिजन्सी म्हणटा. आनी ओगी रावन जितली तुमी सहन करतली न्हू तितलीच स्ट्रॉंग जातली. ओगी रावपाची संवय जेन्ना जाता न्हू, जेन्ना आमी दुसऱ्यांक शेअर करिना आनी भितरल्यान जेन्ना स्ट्रॉंग जाता तेन्ना स्वताच्यार कॉन्फिडन्स येता. खूब बरें दिसता. तेन्ना अशें दिसता की ना, आतां म्हाका कोणाची गरज ना. म्हाजे पर्सनल इश्यूज किंवा म्हाजी पर्सनल लायफाचे बूक आसा ते दुसऱ्यान फुड्यान ओपन दवरपाचें न्हू. एंड एक फावटी आमी स्ट्रॉंग जातकूच तेन्ना आमकां समजून येता की एवरी टायम आमचे जे पर्सनल इश्यू आसा ते दुसऱ्यांकूच सांगून सॉल्व जायना. स्वताच्यार कॉन्फिडन्स येता न्हू तेन्नाच अशें बरें दिसता की म्हाजे जी प्रॉब्लम्स आसा ती म्हाज्या फुड्यान आसा आनी ती जी प्रॉब्लम आसा ती फक्त एका रातीकूच रावली किंवा 2 दिसाक रावली आनी तेजें सोल्युशनूय म्हाका घरच्या घरानूच मेळ्ळें. आनी तेन्ना आमकां अशें कळोन येता की म्हाजी जी पर्सनल इश्यूज आसा, पर्सनल प्रॉब्लम आसा ती दुसऱ्यांच्या एंटरटेनमेंटाक न्हू, बट म्हाजे पर्सनल प्रायवसीक लागून आसा ती. आतां हो जेनझीचो जमाना आसा म्हटल्यार आतां आमकां अशें दिसता की जे कितें आमी मुमेंट स्पेंड करता, कितेंय जावं, बड्डे जावं किंवा लंच जावं, डिनर जावं, फॅमिली नायट आवट जावं, नाजाल्यार खंयी आमी टुराक गेलीं जाल्यार आमी कितें करता, फोटोज काडटा आनी खंय तरी पोस्ट करता. इंस्टा जावं, वॉट्सॅप जावं, फेसबूक जावं. ही आतां न्हू लायक मस्टूच जाल्लेलें आसा. लायक आपले जे मुमेंट आसा न्हू ते आमी फक्त सोशल मिडियाचेर शेअर करीत रावता. आनी हें खंय तरी चड करनाका, बट खंय तरी लिमीट दवरा. स्वताचो प्रॉब्लम, स्वताची हॅपिनस शेअर करप म्हटल्यार आमकां अशें दिसता फ्रेंड्स की फुडलो मनीस न्हू आमकां समजून घेता. ताजी जी फेक स्मायल आसता न्हू ती आमकां कळोन येयना, बट मागीर कळोन येता की तोच मनीस फक्त आमकां एंटरटेनमेंटाक लागून एक एक फावटी आमच्या घरान येता आनी सगळे आपले पर्सनल इश्यूज आसा ते आयकोन वयता. आनी हे मनशांक न्हू तुमचे पर्सनल प्रॉब्लम्साचें न्हू दुख्ख नासता. ते फक्त येतात, आयकोन वयतात तुमचे सिक्रेट प्रॉब्लम्स जे आसा ते आयकतात आनी गॉसिपींग करून एक तांकां एंटरटेनमेंटचो टॉपीक मेळटा. खूब फावटी अशें जाता फ्रेंड्स की आमकां ओल्ड आपले फ्रेंड मेळटा, नाजाल्यार नेबरहूडची भाभी आसता. ती फेक स्मायल दिवन आमच्या कडल्यान आमचे फूल सिक्रेट्स काडून घेता. एक अशी लायक हालचाल विचारून कशें आसा, कितें आसा, नाजाल्यार खंय तरी कोण तरी मेळटा आनी तांकां आमी फूल आमचे सिक्रेट्स जे आसता ते शेअर करता. हें आमकां न्हू स्टार्टींग खूब बरें दिसता. तेन्ना आमकां अशें दिसता की फुडलो मनीस हो म्हाका कितलो समजून घेता, म्हाजें सगळें आयकता, डेली म्हाका म्हाजो हाल विचारता, अशें आमकांय दिसता. ताका लागून तो ट्रस्ट घेवन आमी सगळें तांकां सांगून आपले लायफाचे सगळे सिक्रेट्स आसा न्हू ते सांगून तांकां काबार करता. पूण हीच मनशां न्हू 4 जाणां भितर बसून कितें उलयतात खबर आसा की ताका न्हू थोड्या हितून रडोंक येता, सारकें रडत आसता. त्या मनशाक न्हू घरूच आपलें सांबाळपाक जायना अशें उलयतात ती. आनी जेन्ना ही गजाल कळटा की तीच लोक आमकां हसता म्हणून, तेन्ना आमकां हें वायट दिसना की ती लोक हसता म्हणून, बट आमकां हें वायट दिसता की जें कितें आमचें पर्सनल आसा न्हू तें त्या मनशाक सांगलें. एक ट्रस्ट दिवन आनी सारकें रडोन आनी जें कितें पर्सनल आपले सिक्रेट्स बीन आसले ते त्या मनशाक सांगून एक व्हडली चूक केली आमी. आनी तेन्ना खूब वायट दिसता की आपलो जो टॉपीक आसा न्हू तो तेंचो च्यायेचो एक चर्चा जाल्लो आसता. तेन्ना अशें दिसता की ना, आतांच्यान कोणाक कितें शेअरूच करूंक जायना. कोणाकूच कितें आपले पर्सनल लायफाचे सिक्रेट्स, पर्सनल प्लॅन्स, आवटींग, जें कितें एन्जॉय केलें, जी कितें फायटींग जाली, जी कितें झगडी जाली, कांयच शेअर करप ना. तेन्ना आमी आमचें मन घट करता, बिकॉज आमकां आपल्याच कडल्यान सीख मेळिल्ली आसा की जग मारलें आनी हांवें त्या मनशाक सांगलें. तेन्ना आमकां कळोन येता की काळीज आतां घटूच करूंक जाय. तेन्ना अशें कळोन येता की जी कितें आपल्या घरान 4 भिंतीच्या भितर जाता ती घरच्या घरानूच दवरूंक जाय, भायर कोणाकूच कितें सांगूंक जायना. खूब फावटी अशेंय जालें फ्रेंड्स, म्हाज्याच बरोवन न्हू बट तुमच्याय बरें जालें आसतलें, कोणूय एक सादारणसो मनीस येता आनी विचारता कितें जालें, ओगी कित्याक आसा, उलयना कित्याक, आयज तुजें तोंड तशें पयलीं भशेन दिसना, हांसना कित्याक, दोळे व्हडला तुजे, जालें कितें. म्हणून याद दवरा फ्रेंड्स, सगळें आपल्या मनांतलें दुसऱ्यांक सांगूंक जायना आनी ईच एंड एवरीथींग दुसऱ्यांच्या फुड्यान ओपन दवरूंक जायना. आपली जी पर्सनल लायफ आसा, आपले पर्सनल प्रॉब्लम आसा ते एक पर्सनल बूक भाशेन दवरा, पर्सनल डायरी भाशेन दवरा. ती चड करून ओपन अप
करना. हे ल्हानशा व्हिडिओसून म्हाका एकूच सांगूंक चित्ता हांव की चड करून आपली जी पर्सनल इश्यूज आसा ते आपल्या मनशाबर शेअर करा आनी ताजें सोल्युशन काडात. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू रुटीन एंड न्यू व्लॉगान एंड न्यू टॉपिकान.